तुमकां सगल्यांक लंडनच्या गोंयकार भाव भयणांक म्हज्या माय मोगाचो नमस्कार. हांव कॉमेडियन मायरन. म्हजो तियात्र म्हजो देडी हो पयलेच फावटी लंडनच्या शारांत येता. तर जो मोग लंडनच्या गोंयकार भाव भयणान म्हज्या दाडाक सेल्वी सोवें दाखयला तोच मोग तुमी म्हाका दितली म्हणून हांव आस बाळगून रावता. तर हे शो जातले हे परी 16 तारखेर ऑगस्टाच्या एल्पटन कम्युनिटी स्कूल वेम्बली सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता. तेच परी 17 तारखेर जातले 2 शो, एक ओडेसांक आनी एक 6:30 spring west community hall Feltham. तेच परी 18 तारखेर जातलो त्याच हॉलांत spring west community hall Feltham सुरू जावन सांजेच्या 4:30 वाजता. आनी निमणो शो जातलो मेका हॉल स्विंडन 20 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता. तेच परी कॉमेडियन रिचर्ड आपलो तियात्र घेवन लंडनच्या शारांत येता. मायचें करून गोटोन सासुमाय काविता मोटोन हाचे 21 शो गोंयांत हाऊसफूल जाल्यात आनी आतां तो लंडनच्या शारांत हो शो घेवन येता. आनी हो शो जातले हे परी ऑगस्टाच्या 9 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता अल्पटन कम्युनिटी स्कूल वेम्बली. तेच परी 11 तारखेर जातले 2 शो ओडेसांक आनी 6:30 स्प्रिंग वेस्ट एकेडमी फेल्थम. आनी निमणो शो जातलो 13 तारखेर सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता मेका हॉल स्विंडन. तर मागता हे दोनूय शोवाच्यो टिकेटो तुमी आदीच फुडें काडच्यो म्हणून. तर तुमकां सगल्यांक म्हज्या लंडनच्या गोंयकार भाव भयणांक काळजान तान देव बरें करूं.